वेगवेगळे पक्षी पळोवपाक पर्यटकांक संद मेळटली असो ह्या फाटी विचार आशिल्लो. प्रोजेक्ट उबारिल्लो बर्ड सायटिंगाक लागून, मात थंय पळोवपाक मेळटात फक्त लव करपी बर्ड्स. प्रोजेक्ट उबारिल्लो बर्ड सायटिंगाक लागून, मात थंय पळोवपाक मेळटात फक्त लव करपी बर्ड्स. कुडचडे मतदारसंघात आशिल्ल्या नंदा लेक ह्या सायटाचे थाटामाटान 8 म्हयन्या फाटी उक्तावण जाल्ले. ह्या जाग्याक लागून वेगवेगळे पक्षी पळोवपाक पर्यटकांक संद मेळटली असो ह्या फाटी विचार आशिल्लो. मात हांगा पळोवपाक मेळटात ते फक्त मोगी जोडपी अशे लोक उलयतात. लाखांनी रुपया मोडून हो प्रोजेक्ट उबारिल्लो, हाचो फायदो तरी कितें असो प्रश्न सद्याक लोकांक पडला. आम्ही कुडचडे मतदारसंघाच्या काकुमर्डे ह्या वार्डांक भितर आसा आनी काकुमर्डे वार्डांक जर पळयत जाल्यार हांगा रामसार सायट ही डिक्लेअर जाल्ली आसा. जवळ जवळ 8 म्हयने जाले हेजे उद्घाटन जे आसा ते जलस्रोत मंत्री सुभाष शिरोडकर तशेंच कुडचडेचे आमदार निलेश काब्राल हांगचो वार्ड कावन्सिलर विश्वास सावंत देसाय आनी इतर कावन्सिलरांच्या हस्ते हांगा उद्घाटन जालें. आनी ह्या उद्घाटना नंतर हांगा एक चित्र दिसतालें की गोंयची नंबर 1 रामसार सायट म्हणटी ही आसा आनी एकमेव अशी गोंयांत तुमकां रामसार सायडी आसा. आता रामसार सायड म्हणटरी हांगा वेगवेगळे पक्षी तुमी बोर्डार पळयता की वेगवेगळे पक्षी जे आवटसायड देशांतल्यान सुद्दां येवन हांगा वास्तव करप आनी हांगच्यान वचप आनी अशे हितूंतल्यान तितूंक बटरफ्लाय आसतली बाकीची आसतली हे सगळ्यांक पळोवपाक मेळटाले अशी ही रामसार सायड आसा. पूण आयज जर तुमी पळयत जाल्यार हांगा पक्षी येना, ते पक्षी दिसपाचे तेवूय तुमकां दिसून येना किंवा ते पद्दतीन जे पद्दतीन हांगा डेव्हलपमेंट जावपाक जाय आसलो, ज्या पद्दतीन हांगा काळजी घेवपाक जाय आसली ती काळजी हांगा घेतली दिसून येना. हांगचो वार्ड कावन्सिलर जो आसा विश्वास सावंत देसाय हेज्या प्रयत्नांतल्यान हे जाल्ले खरें, पूण खंय तरी तेजी हांगा देखभाल करपाक जाय आसली. तुमी सायडीन जर पळयता बंदार आसतलो बाकीचे हे आसा, पूण हांगा ज्यो प्लास्टीकच्यो बॉटली ज्यो आसा त्यो पळोवपाक मेळटा तुमकां. आनीक देश विदेशांतले आमी म्हणटा जी शेवणी आसतली वेगवेगळे पक्षी आसतले तेंचे हांगा वास्तव आसतले हे पळोवपाक मेळटाले, पूण हांगा एकय पक्षी हांगा दिसून येना. पूण हांगा प्रेमी युगल जे पक्षी आसा प्रेमी युगल हांगा पळोवपाक मेळटा. हांगा सांजचे टायमार जर येयले जाल्यार हो लवर्स पॉयंट हो जाल्लो आसा, पूण हे जावपाक जायना आनी खंय तरी काळीमाई ह्या रामसार सायडीक पडपाक जायना हेची खातीर काळजी घेवप हे तितकेच हांगच्या वार्ड कावन्सिलराची जबाबदारी आसा. हांगा जे सुविधा जाल्या हांगा ट्युरिजम वाडपा खातीर किंवा हांगा बोटींग करपाचो सगळो जो प्लॅन आसलो तो खंय तरी जावपाक जाय आनी तो जालो जाल्यार रेव्हेन्यू किंवा बाकीचे सगळे गजाली ज्यो आसा तो ऑटोमॅटिकली हांगा घडोवन येतल्यो. हांगच्या गांवच्या लोकांक सुद्दां हांगा जर गाडो घातलो आमलेट किंवा बाकीचे जर हे केले गाडी घातले जाल्यार तेवूय तेंचे खंय तरी पोट चलोवपाक शकता. पूण रामसार सायड जेन्ना डिक्लेअर करता तेन्ना रामसार सायडीक कितें कितें जाय पडटा किंवा कशे पक्षी येतले ताका उत्तेजन दिवपा खातीर कितें करपा पडटा हे खंय तरी हांगा जावपाक जाय आसलें, पूण कांयच गजाल दिसून येना. फक्त बोर्डाचेर हांगा वेगवेगळे हे जे पक्षी हांगा दाखयल्ले आसा, पूण हांगा आमचे गोंयचे सुद्दां पक्षी दिसता हांगा येना. हे खंय तरी लक्षांत घेवन ही रामसार सायड वाचयतलो जाल्यार यत्न आनी प्रयत्न जे आसा ते म्हाका दिसता सरकार किंवा वार्ड कावन्सिलर विश्वास सावंत देसाय हेणी करचे पडटले. हांगा ज्या पद्दतीन बाटली पडलेली आसा, ज्या पद्दतीन प्रेमी युगल हांगा येतात आनीक हांगचे जे चित्र वेगळे करून दाखयता हे खंय तरी गांवांक सुद्दां फाल्यां सकाळ धोका निर्माण करपाक शकता. ताका लागून जाता तितले बेगीन ह्या रामसार सायडीची काळजी ज्यो ज्यो सुविधा जाय किंवा पक्षी येतलो जाल्यार कितें जावपाक हांगा टावर आसपाक जाय आसलो तो टावर सुद्दां हांगा दिसून येना. म्हणटनीक फक्त नांवा पुरतो हो रामसार सायड हांगा डिक्लेअर केलो काय कितें असो सरासरी प्रश्न जो आसा तो हांगा पर्यटकां मदीं आनीक गांवच्याय लोकां मदीं पडलेलो आसा.